देवबरेव दीस दिव मग जनो हांव रेमंड देखून कोडे 9845419482 म्हणजे नंबर जावर आसा. हेजे दिसा अखिल भारतीय चारोळी साहित्य परिषदेचो 52वी कवी गोष्टी आमी आसा करता मग जनो. आयच्या दिसा आमचे कडेन 20 जण कवी आसात आनीक हे विविध रंगांनी कर्नाटक, केरळ, महाराष्ट्र, गोवा आनीक विविध मुळांतावन आयिल्ले विविध बोलीचे विविध लिपीचे कवी जावन आसात. आनीक एक सप्तांकी वट्टू करचे एक प्रयत्न जावन म्हटल्या 52व्या 53rd म्हयने आमी हे प्रयत्न करते आसा आनी हांगासर आमी कवी गोश्टी आसन करता. तुमकां समेस्तांक युट्यूबार ती मेळटली. तुमी ह्या कवी गोश्टीचो ह्या बोलींचो अर्थ आनीक सुअर्थ कसो बरो म्हणून सांगून तुमकां समेस्तांक स्वागत करून आयची कवी गोश्टी सदर करता. देव बरें करूं. नमस्कार. अखिल भारतीय कोंकणी व्हिडिओ वाचन कवी गोष्टींत रसिका हो तुमकां म्हजो नमस्कार. म्हजें नांव विजयकुमार नारायण पै, गांव घोसरीपूर, कोची, केरळ. आयची म्हजी चारोळी हासू हासू ऐका. म्हजे ये वंटार आज हासू अशी आशिल्लो. म्हजे ये वंटार आज हासू अशी आशिल्लो, पण खोशीन इतले दूर आशिल्ली. म्हजे ये वंटार आज हासू अशी आशिल्लो, पण खुशीन इतले दूर आशिल्ली. हांव तोनय जालो अशिनय आशिल्लो. हांव तोनय जालो अशिनय आशिल्लो. यो हासू सजावट सत्याक मजबुरी आशिल्ली. सत्याक मजबुरी आशिल्ली. धन्यवाद. देव सगळे जणांक बरें करूं अशी म्हजी आशा. धन्यवाद. अखिल भारतीय कोंकणी चारोळी परिशद मेंगलोर घडोवन हाडटा चारोळी वाचन. हांव शीतल रामचंद्र साळगांवकर रावपी बेती वेरे बार्देश गोंय तुमच्या मुखार सादर करता म्हाजी चारोळी. ताच्या पयलीं हांव बाबरे मंडीकून ना हांकां काळजांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा. म्हाज्या चारोळीचें नांव जावन आसा आजी. आजुनूय तग धरून आसात पुर्वजांच्यो त्यो म्हणी. आजुनूय तग धरून आसात पुर्वजांच्यो त्यो म्हणी. दर एका खिणाक याद येता आज्जेच्या म्हणी फाटली काणी. दर एका खिणाक याद येता आज्जेच्या म्हणी फाटली काणी. देव बरें करूं. हांव एनी दे कोलवाले, तिवी गोंय. म्हजे चारोळीचें नांव झरी देगेर. झरी देगेर थंड शितळ उदक खळखळ व्हांवतालें. थंड शितळ उदक खळखळ व्हांवतालें. मनाची पावलां म्हज्या बुडयत बुडयत व्हरतालें. मनाची पावलां म्हज्या बुडयत बुडयत व्हरतालें. देव बरें करूं. हांव आंतोन लुईस, मणिपाल थावन. म्हज्या चारोळीचें नांव म्हजें काळीज. म्हज्या चारोळीचें नांव म्हजें काळीज. म्हजें काळीज दिता तुका हांव. म्हजें काळीज दिता तुका हांव. दवरून घे ताका तूंच सांबाळन. म्हजें काळीज दिता तुका हांव. दवरून घे ताका तूंच सांबाळन. म्हज्यान जायना आतां ताका सांबाळूंक. म्हज्यान जायना आतां ताका सांबाळूंक. हेणें देणें वेता चुकोन म्हजें थावन. म्हज्यान जायना आतां ताका सांबाळूंक. हेणें तेणें वेता चुकोन म्हजें थावन. देव बरें करूं. अखिल भारतीय कोंकणी चारोळी व्हिडिओ वाचन ऐकून बसयल सगळ्यांक म्हगेलो नमस्कार. म्हजें नांव मोहन राव, घोसरीपुरम, कोची, केरळ. चारोळी नांव पावस आनी चाय. निळं निळं मळबारी, कळें कळें मोड. निळं निळं मळबारी, कळें कळें मोड. कळकू जालो पावस पडलो. कळकू जालो पावस पडलो.
देवे देवे दुदांतू देवी देवी चाय पोटली देवे देवे दुदांतू देवी देवी चाय पोटली पुड्डीचे रंग आयले चाय पिल्लो पुड्डीचे रंग आयले चाय पिल्लो देव बरें करूं. सगळ्यांक बरी सांज जावन येता. म्हजें नांव सचिन भीमसेन खोलकार. हांव गोंय राज्यांत केपें शारांत रावतां. म्हज्या 4 वळीचें नांव आसा उदरगत. उजो जळपाक लाकूड पुरो, उजो जळपाक लाकूड पुरो. मनशाक एकमेकाचें जळपाक आपली आनी दुसऱ्याली उदरगत पुरो. मनशाक एकमेकाचें जळपाक आपली आनी दुसऱ्याली उदरगत पुरो. देव बरें करूं. नमस्कार, म्हजें नांव विनंती कासार कळंगुटकार, रावता नेरूल बार्देस. अखिल भारतीय कोंकणी चारोळी चुटूक व्हिडिओ वाचन सर्तींत हांव म्हजी चारोळी सादर करतां. चारोळीचें नांव आसा सुधाकर सुदारलो. सुधाकर सुदारता तें पळोवन गांव सुदारलो. सुधाकर सुदारता तें पळोवन गांव सुदारलो. सुधाकर गांवचो सुदारक जालो. सुधाकर गांवचो सुदारक जालो. धन्यवाद. ओम नमः शिवाय. नमस्कार. हांव आनंदी उल्हास रायकर, सदाशिवगड, उत्तर कन्नडा. आतां हांव एक तुमच्या मुखार चारोळी वाचून सांगता. चारोळीचें नांव आसा गोदड. आतां हळू पावस कमी जालो. थंडेन हळूच तकली वयर काडला. आतां आंगात फुरफूर येते आसा. हळूच याद येता ते आजेली गोदडिली. धन्यवाद. देव बरें करूं. सर्वांगी नमस्कार. म्हजें नांव गोविंद एस नायक, गोश्रीपुरम, कोच्ची. आयच्या चारोळींत सर्वांगी स्वागत. चारोळी नांव दोळे. देवान दिल्लेले दोनी दोळे. पळयल्यार ते मोगरीचे कोळे. देवान दिल्लेले दोनी दोळे. पळयल्यार ते मोगरीचे कोळे. आसतां तूं दोनी तिडे. पळयल्यार ताजे रंगू काळे. सर्वांगी देव बरें करूं. नमस्कार. अखिल भारतीय कोंकणी साहित्य परिषद 53वी चारोळीचे कविगोश्टींत हांवें भाग घेता. म्हगेलें नांव जया बालकृष्ण कामत, आलुवा, एर्णाकुळम जिल्हा, केरळांत कुंद. कविते नांव सार्थक जीवन. प्रारब्धाचें कर्मफल भोगूनूच मुक्त पावका. भारी कश्टारी जीण जाल्यारी सकारात्मक चिंतन जावका. प्रारब्धाचें कर्मफल भोगूनूच मुक्त पावका. भारी कश्टारी जीण जाल्यारी सकारात्मक चिंतन जावका. दुसऱ्यांच्या कश्टारी आपण तेसे सहाय करपाक घेवका. तसे मनीस गुणात्मक आसता. तेचे जीवन सार्थक जाता. दुसऱ्याचे कश्टारी आपण जैसे सहाय करपाक घेवका. तसे मनीस गुणात्मक आसता. तांचे जीवन सार्थक जाता. नमस्कार. हांव संदेश वांदेकर, सदाशिवगड, कारवार. म्हगेली चारोळी अशी आसा. मनीस जल्मात जरी सुख दुःख सगळ्याकच उरता. तरी त्या सुखदुःखाची काणी मात वेगळीच उरता. देव बरें करूं. हांव सत्यवान जांगळे,
सांगे गोंय धांव धांव धांवलो पयलो येयलो मागीर कळ्ळें एकटोच धांवलो धांव धांव धांवलो पयलो येयलो मागीर कळ्ळें एकटोच धांवलो देव बरें करूं. सगळ्यांक माय मोगाचो येवकार. हांव आकृती अशोक नायक रावपी फोंडे गोंयचें आनी आयज हांव तुमच्या मुखार म्हजी चारोळी सादर करतां. सांग रे फुला तूं अशें कित्याक भावता. सांग रे फुला तूं अशें कित्याक भावता. दूख म्हाजें पळोवन तूं अशें कित्याक रडटा. दूख म्हाजें पळोवन तूं अशें कित्याक रडटा. दूख म्हाजें पळोवन तूं अशें कित्याक रडटा. देव बरें करूं. सगळ्यांक तुमकां देव बरो दीस दिवं. हांव नॉर्मन नरोना गांवांत नावेली सद्याक कुवेट काम करता. भांगाराचें गोंय म्हजें विकून काडलें हे 40 तोरांनी. भांगाराचें गोंय म्हजें विकून काडलें हे 40 तोरांनी. उरल्यात फकत आडां आनी मेळ्ळें रगत तांच्या शिरांनी. उरल्यात फकत आडां आनी मेळ्ळें रगत तांच्या शिरांनी. नमस्कार, हांव वंदना नावेलकार पटेकार फ्रॉम पेडणे गोंय. म्हजे आयची चारोळी. आज मेरेन म्हाका खुबशांनी नागयलें तरीकूय हांव सुखी आसा. आज मेरेन म्हाका खुबशांनी नागयलें तरीकूय हांव सुखी आसा. हांवें कोणाचो रुपयाय खावना हाजें म्हाका समाधान आसा. हांवें कोणाचो रुपयाय खावना हाजें म्हाका समाधान आसा. देव बरें करूं. सगळ्यांक देव बरो दीस दिवं. म्हजें नांव साईश भीमसिंग खोलकर. हांव गोंय राज्यांत केपें शारांत रावतां. म्हज्या चारोळीचें नांव आसा विचित्र. आमी मनशांनी सामकी विचित्र. फुडारांत कितें बरें जावंक शकता ह्या उमेदी परस फाटीं कितें बरें जावंक शकता आशिल्लें हाचें आमकां दुख्ख चड. देव बरें करूं. अखिल भारतीय चारोळी व्हिडिओ वाचन दर्शकांक मेगेल स्वागत. मेगेल नांव एन सदानंद कामत. मेगेल गांव गोश्रीपुर कोच्ची केरला. मेगेल चारोळी नांव दिवाळी. घरां दिवो जोळोवन दिवाळे उजवाड जगांक भरताय. घरां तूं दिवो जोळोवन दिवाळे उजवाड जगांक भरताय. गोड्डांत कल्लेलो फोवूय गोडसेय मोगान सोयऱ्यांक दिताय. गोड्डांत कल्लेलो फोवूय गोडसेय मोगान सोयऱ्यांक दिताय. पडग मत्ताप फुलां उतर जोळोवन दोळ्यांकय मनांतूय आनंद भरताय. पडग मत्ताप फुलां उतर जोळोवन दोळ्यांकय मनांतूय आनंद भरताय. दिवाळेचे शुभ दिन परबी सर्वांक दिवन आमी ह्या पुण्य जिवीत मंगळ करताय. दिवाळेचे शुभ दिन परबी सर्वांक दिवन आमी ह्या पुण्य जिवीत मंगळ करताय. हे दर्शकांक सर्वांकय नमस्कार. तुमकां सर्वांकय देव बरें करो. नमस्कार. देव बरें दिसता म्हाका जनो. आयची म्हजी चारोळी जावन आसा रायपण. एक रानांत रायपण शिवाक कशें येता. तो शिव म्हणल्या खातीर येता. ताचे गुणा खातीर येता. तो सडीत आबलेसान कांय करिना म्हणल्या खातीर येता. आनीक चारोळी अशी जाता. शिवाक दय आयल्यार एखाद्या वेळा आपणाची परजाई म्हणून दय आयल्यार तो बुकेन मरता खंडीत. तो बुकेन मरून काबार. आनी ताका आबलेस आयलो जाल्यार म्हाका इतलें कांयच आनी इल्लें सडीत मारून जिशी मारया म्हणून आबलेस आयलो जाल्यार ताचे कडेन पौज आसना कोणाडे आमच्या शिवा कडेन. आनी जाल्यारूय तो राय. पौज नासलो राय आखे. ताचे ते कॅरेक्टर आसा ते बेजीक कॅरेक्टर राय. ते देखून शिवाक दय आयल्यार तो बुकेन मरोन काबार. ताका आबलेस जाल्यार पावस नासलो एक राय आखे. देव बरें करूं.